आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्मक गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. भाग 2 प्रयोगात्मक कलांचे गुण. नमस्ते आयकुप्यानो, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्मक गोंय. इश्टानो, तुमकां खबर आसाच की गोंयांत वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो प्रयोगात्मक कला आसात, जांकां आमी प्रयोगजिवी कला म्हणून संबोधू शकतात. हाचो अर्थ कितें म्हळ्यारूच ज्यो विधी, ज्यो रिती सादर जातात, सादर करपा योग्य असतात, त्यो प्रयोगजिवी विधी, प्रयोगजिवी परंपरा. हांचो सगळ्यांचो उगम वेगवेगळ्या धारणेंतल्यान, वेगवेगळ्या रितींतल्यान जाला. बाराये दिवसी बारसा करती जमुनी सारे नगरीच्यो नारी. पळणा बांदिला यशोदे घरी, तिका लायली सोन्याची दोरी. नाव थेयला श्रीकृष्ण हरी, जो बाळा जो रे जो. नाव थेयला श्रीकृष्ण हरी, जो बाळा जो रे जो. ज्यो आमच्यो विधी आसात त्यो करपा फाटलीं कांय कारणां आसात. मुखेलपणान शांती म्हळ्यार सैम किंवा गांवच्या देवाक, डिव्हिनिटीक शांत करप, ताची पुष्टी करप आनी ताची तुष्टी करप म्हळ्यारूच ग्रॅटिफिकेशन, टू सॅटिस्फाय, आनी ताका संतुष्ट करप. अशा प्रकारच्या ह्या विधींतल्यान उगम पावता नाट्यात्म विधींचो, जाका ड्रॅमेटायज्ड रिच्युअल्स म्हणू शकतात. आनी ह्योच नाट्यात्म विधी उपरांत जातात ड्रॅमॅटीक रिच्युअल्स म्हळ्यारूच नाट्यविधी. त्याच तळामदी सजला मोले, त्याच तळामदी सजला मोले. एक आमी पळयतात की गोंयांत ज्यो कितें वेंचीक विधी आसात, ज्यो प्रयोगात्म विधी आसात, तातूंत करपी आनी थंय हजर आसपी सगळेच त्या विधीचो एक भाग आसतात, एक भाग जातात. म्हळ्यारूच ती विधी त्या सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर आसता, त्या सगळ्यांचें बरें जावं अशें मागपा खातीर आसता. गांवचें जर बरें जायत जाल्यार आपशीकूच मजें जातलें, ही आमची धारणा त्या विधी फाटल्यान आसा. खरें म्हळ्यार ह्यो सगळ्यो विधी जीवन प्रणालीचो एक वांटो, एक भाग. तातूंत कलात्मक आविष्करण ते आपसूक जाता, असो एक विशिश्ट हेतू नासता किंवा मुद्दाम तशें करचें अशी इत्साय नासता. आमच्या जिणेंत, खास करून आमच्या लोकजिणेंत व्रतांचें आमी आचरण करतात. ह्या व्रतां मदीं आपसूकच येता नाचप, गावप म्हळ्यारूच नृत्य किंवा संगीत आनी ताचे वांगडा नाट्य. बोरे माता रेने आजे गे, बोरे माता रेने आजे मो, बोरे माता रेने आजे. हाचो हेतू आसता देवतेक संतुष्ट करप आनी त्या देवतेची सेवा करप. ह्या सगळ्या प्रकारांक एके वटेन आमी खेळापूच म्हटला. हो खेळ, आमचो लोकनाच होवूय एक खेळ, आमचें लोकनाट्य होवूय एक खेळ. जेन्ना हो खेळ आमी खेळटात, जेन्ना खंयची प्रयोगजिवी कला आमी सादर करतात किंवा प्रयोगात्मक कला प्रस्तुत जाता, तेन्ना तिच्या फाटलो हेतू ह्या गांवचें, ह्या वाड्याचें, ह्या समुदायाचें बरें जावचें. वेळार पावस पडचो, सैम आमचेर खूश आसचो, ही जी ऋषींची मागणी आसा, तीच मागणी लोककलेंत, लोकजिणेंत, विधींतल्या आचरणां मदल्यान येता. ह्यो विधी आमी सादर करतकूच पावस आपसूक येतलोच ही धारणा हाचे फाटल्यान आसा. पर्वतादंगरा तुरा रे बाळा करमल घाटाचेर रे नायला तुरा. पर्वतादंगरा तुरा रे बाळा करमल घाटाचेर रे नायला तुरा. विटुरी मळ्याक जावया, विटुरी मळ्याक जावया. शेवते फुलया तुयाक नावया, शेवते फुलया तुयाक नावया. लोक भाशेंत म्हणटातूच की जे तळ्यात आसा ते मळ्यांत येता आनी जे मळ्यांत आसा ते खळ्यांत येतलेच, आनी खळ्यांतले फळ्यार पावता. हो नैसर्गीक प्रोसेस. हाचो अर्थ कितें? पावस वेवस्थीत जालो जाल्यार तळ्यान उदक आसतलें, तळ्यान उदक आसलें जाल्यार तें शेतांत वतलें, मळ्यांत वतलें.
तातूंतलो जो प्रोड्यूस आसा तो थंयच्यान आपसूक खळ्यांत येतलो आनी खळ्यांतल्यान मागीर म्हज्या घरा, आमच्या घरा फळ्याचेर. आनी ह्याच खातीर सगळ्यांचें बरें जावचें हो एकमेव हेतू लक्षांत घेवन जातात सगळ्यो विधी. आनी हातूंतल्योच कांय वेंचीक आसात प्रयोगात्मक किंवा प्रयोगजीवी विधी, प्रयोगजीवी कला. नमा जय सायबा भूमी मंडळा, ओ नमा नमा जय सायबा भूमी मंडळा. कलात्मक गोंय ही वळेरी फुडें व्हरतना कांय अभ्यासकांची मतां, तांचे विचार आमी तुमचे मेरेन पावोवपाचे आसात. देखीक पद्मश्री फावो जाल्ले ज्येष्ठ लोककला अभ्यासक भौमानेस्त विनायक खेडेकार. विचार पयलो स्पश्ट जावंक जाय की संस्कृती ही अमूर्त आसा, तिका खास रूप नाकाशेलें. पूण जेन्ना लोककलाच्या माध्यमांतून ती समूर्त जाता, ती प्रत्यक्ष दिसता आनी ताका लागून आमी हांगासर चडसो लोककलांचो, त्या लोकसंस्कृतींतल्यो लोककला अशा तांच्या परंपरांचो, तांच्यो प्रथा, थंयच्यो रुढी चालीरिती ह्या सगळ्याचो विचार आमकां करूंक जाय. लोकवेदाच्यो नामनेच्यो बरोवपी डॉक्टर जयंती नाईक. मांड हो आमचो वर्तुळाकार आसता, वाटकुळो आसता, समूहीक आसता पळय जें आंगण, ताका आमी मांड म्हणटात. पृथ्वीक आमी मात्रदेवता म्हणटात. आमचे सगळे उत्सव आनी आमच्या ज्या लोकांचे, आमच्या परंपरेचे सगळे आमचे समाज आनी समूह आनी आमचे जिवनच आमच्या पृथ्वी कडेन संबंदीत आसा. हे आमच्या जाणट्यांनी, आमच्या आदिमांनी हे सगळे जाणून सगळे एक सिंबॉलिकली आमी करचें. हाका लागून आमची मांड जे आसात ते आमचे गोलाकार आसात. लोककला अभ्यासक आणि साहित्यिक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय. गोंयच्या लोकपरंपरेंत मेळपी नाटक, संगीत आनी नाच हे जे वेगवेगळे लोककला प्रकार आसात हे आमी समजून घेवपा जाय आनी आमी सांबाळपाचो यत्न करूंक जाय. अशा जायत्या विचारवंत आणि गोंयच्या लोककला मळार वावुरपी अभ्यासकांची मतां आमी तुमचे मेरेन पावयतले हे वळेरेंत कलात्मक गोंय. तेंचे ते काळीज घे सुपाच्या पोनाक, तेंचे ते काळीज घे सुपाच्या पोनाक, तेंचे ते काळीज घे सुपाच्या पोनाक. लोकसंगीत, लोकनृत्य, नाट्यमय विधी आणि लोकनाट्य हीच बुनियाद घेऊन आमची ही वळेरी फुडें वतली, विस्तारीत जातली. ऐकबनो कलात्मक गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजीवी कलां विशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडले सप्तकांत. हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान ही कार्यावळ कलात्मक गोंय. आणि ह्या कलात्मक गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजीवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्मक गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.